लक्षात दवरलें की आज जो आमी हो अंडरपास करता दॅट इज ओन्ली फॉर एमर्जन्सी व्हेकल्स. एमर्जन्सी व्हेकल्स म्हणल्यार नॉर्मल व्हेकल्स कॅन ऑल्सो पास, बट इट इज डिझायन्ड एंड बिल्ड फॉर एमर्जन्सी व्हेकल्स. म्हणजे लोकांचो जीव वाचोवप हें पयलीं आमच्या तकलेन आसा आनी मागीर ताजे बरोबर ट्रॅफिकूय वतली दॅट इज अलाउड. हो आमी एक रस्तो आसा पळय नॉर्मल पयलींचो तो आमी बंद करना. आतां आमी ताच्या सायडीनूच तुमी पयलां आसतलें की पयलींचो जो हें आसा तें आमी काडून म्हणजे बॉक्स टायप करून सारकी ती बसयतली भितर. सो सगळ्या जाणी हो ब्रीज पळय अंडरपास कसो आसा तसोच हो अंडरपास जातलो, म्हणून ओन्ली फॉर एमर्जन्सी व्हेकल्स आमी हो पास केल्लो आसा. ताजी विड्थ मातशी कमी आसा. तो हांगच्यान जो रस्तो वतलो आतां तुमी पळयलें की हें आमी त्या खातीर वायडनींग करतात. आतां तो तेवटेन गेलो जाल्यार हाजेर लोड पडूंक शकता, लोक अशें डायवर्जन जावंक शकता. सो होय आमी रोड वायडन करता आनी हाजेर बॉक्स कल्वर्ट येतली की इट वील बी अ 4-वे रोड कसो हांगच्यान. सो पीपल वील बी इजिली एबल टू पास फ्रॉम देर आनी फुडें वतली. ताजी हायट समज चड आसा, ट्रॅक्स वील गो अप काय कशें कितें अरेंजमेंट आसता? ट्रॅक्स आमी वयर काडपाचो प्रपोजलूय आमी एग्जामीन करून पळयलो, बट दॅट इज अ व्हेरी लॉंग प्रोसेस आनी व्हेरी कॉस्टली प्रोसेस. सो म्हणजे कोट्यांनी रुपया जाय आशिल्ले ताका आनी हांगच्यान फूल कुट्टाळे हाजे पर्यंत तो फूल ट्रॅक वयर काडचो पडटा तांचो अलायनमेंट मेळपा खातीर. आमचें पुराय रेल्वे स्टेशन वयर काडचें पडटा. आतां पयलींच आमी जाणा की रेल्वे स्टेशनार इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचें आमी करून घेवपा आमी शकले आनी तें केलें जाल्यार खूब चड खर्च जातालो आनी इट इज अ लॉंग प्रोसेस. रेल्वेज आज तुमी पळयतात की इतले मोठ्या प्रमाणावर काम चालू आसा की किपींग द ट्रॅक क्लोज फॉर मोर दॅन 8 दीस पासून तांकां खूब लॉस जाता. सो आमी ठरयलें की पयलीं आमकां तुमी हें दिया वेरबाय आमच्या लोकांचो पयलीं तरी जीव साल्वार जातलो आनी त्या खातीर हो एमर्जन्सी खातीर आमी हो अंडरपास केल्लो आसा. ताजे बाबतींत जेन्ना तुमी काम करता तुमी रोड वायडनींग करता म्हणजे हांगा झाडां बी आसा ताका म्हणजे तुमी कशें पळयता? विल दीस ट्रीज बी कट काय कशें कितें? एक सगळ्यांनी एक लक्षात दवरपाक की जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा तशें तशें इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडप ही खूब गरजेची आसा. आतां तुमी पळयलें की आमी भायर हांगा चर्ची कडेन तो रोड वायडन केलो, थंय कितले लोक एक्सिडंट जावन मेल्या हें तुमकां खबर आसा. म्हणजे आमचे एक भाव पसून एक दिलीप डोंगरीकर जो आमचो एक कलाकार आशिल्लो तो पसून तो एक्सपायर जालो आनी 2 जाणटे एक्सपायर जाले. सो जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा ट्रॅफीक वाडटा तशें तशें रोडूय वायडन जावप ही खूब गरजेचें आसता आनी त्या खातीर तो वायडनींग आमी तो रोड केला, हो रोड आमी वायडन केला. आतां बुटेबाट म्हणजे बुटेबाट तो फूल रोड जो मेस्तावाडाचो बायपास आसा आमी पळयलें की थंय 3 कडेन बॉटलनेक्स आसा. काप्रेश्वर देवळा कडेन पयले बॉटलनेक डेली थंय झगड्यो. मागीर ते आमटीक म्हूण रेस्टॉरंट आसा थंय पयले आमी डेली थंय झगड्यो जाता. सो ह्यो जावपा जायना. रोड वायडन जावपा जाय, वेवस्थीत नाल्ला आसपा जाय, लोकांक इजिली वचपाक मेळपा जाय आनी कनेक्टिविटी बरी आसपा जाय. हाज्या खातीर हे 4-5 रोड आमी वायडन केल्ले आसा. सो हो डेवलपमेंट जाता आसतना खुबशे गोश्टी जाता. आतां तुमी पयलें की हें झाड हांगा फाटल्यान आसा हें खूब व्हडलें झाड. आमी म्हाका दिसता 5 तरी इंजिनियर हाडून असो तरेन अलायनमेंट हो केला की ह्या झाडाक आमी प्रिजर्व करपाक सोदता. म्हणजे जंय पळय जाता थंय आमी प्रिजर्व करूंकूच जाय. ही झाडां जावपाक कितलो वेळ लागता आनी आज ती बरी सावळी दिता. सो ते प्रिजर्व करप हें खूब गरजेचें आशिल्ल्यान आनी आमी तें झाड प्रिजर्व आमी 100% करता. ताज्या खातीर काल पसून एक्झिक्युटीव इंजिनियर येवन हांगा ताणें पळोवन गेलो, ताणें टोटल अलायनमेंट घेतलो आनी जंय जंय जाता एडजस्टमेंट करपाक मेळटा थंय तें एडजस्टमेंट करून ही झाडां जी आमची पयलींसून आसा ती आमी साल्वार करपा पयली. आतां थोड्या जाग्यार जंय जावंक शकत ना रोड वाडटा आनी थंय आनी कांय ऑल्टरनेटीव ना जाल्यार ताका फर्स्ट प्रेफरन्स आमी करता ट्रान्सप्लांट करून ती आनी खंय घालपा खातीर. म्हणजे एक झाड जावपा खातीर कितलींशींच वर्सां लागता. सो ती ट्रान्सप्लांट करपाक मेळटा जाल्यार आमी पयलीं पळयता आनी खंय ऑप्शनूच ना ट्रान्सप्लांटूय करपाक मेळना जाल्यार मागीर कटींग इज द लास्ट ऑप्शन. पूण ते आमी लास्टाक हें करता. म्हणून पयलीं आतां दीस डे वीच इज देर ही दोनूय झाडां जी आसा ही वास्को आमी सगळे एक इमोशनल एटॅचमेंट सगळ्यांचो जाता एक झाडां बरोबर आनी भांगरांतले वता ते बायणांतले वता ते एअरपोर्टार खंय वता ते ह्या झाडांक तांणी पळोवन हें जाल्लें आसा. सो आमी इंजिनियरा कडेन उलोवन वेवस्थीत अलायनमेंट केला आनी ही दोनूय झाडां आमी कट करनासतना ताका बरें मेरिडियन करून आमी ताका प्रिजर्व करता. वर्सां हांगा कांयच जावना
डायवर्जनान पसून लोक इतले हॅपी आसा म्हणजे तांकां कळ्ळ्या की कितें जाल्यार खंय नाल्यार खंय कितें जाता, कोण नाल्यार कोण आपली चिंता करपी हो सरकार आसा. आपले इतलीं वर्सां म्हणजे एक फायर हांगा उजो पेटिल्लो जाल्यार इट वूड हॅव बीन अ डिजास्टर. आता दामबाबाच्या कृपेन, सांत आंद्रेच्या कृपेन, बाकीच्यांच्या सगळ्यांच्या कृपेन कांय जावना. दॅट इज बीग. एक धाकटळ्या जालें थंय अजून तुमी गेले जाल्यार आमचेच भुरगे तुका दिसता जळिल्ले, वी हॅव गॉट डिसेबिलिटीज खूब दिसता. सो मेन लोकांक कळ्ळें की हो सरकार आमची काळजी करता म्हणून, हो सरकार आमच्या खातीर कितें तरी करता हें सगळ्या लोकांक कळ्ळें. आनी लोकांनी खंयच कंप्लेन करनासतना सोडीत आज काम चालू आसा. आज तुमी पळयलें सगळ्यो तरेच्यो मिशनरीज आज हांगा आयल्या आनी एक मोठें काम हें सांगूंक सोदता हांव. आतांय आनी एकूय सांगूंक सोदता की आज आमी हो ब्रीज जो घेतला तो एक रस्तो पयलींचो रस्तो तसोच चालू आसतलो आनी हो एमर्जन्सी व्हेहिकला खातीर आसतलो. आज हांगा पळोवपाक गेल्यार हांगा तळें आसा, ह्याय सायडीन वॉटर टेबल हें आसा. सो एखाद्रे पावसान आमकां खंय तरी सिन्स इट इज अ वॉटर टेबल वाडटा म्हणून आमी तो ब्रिजूच बांदप ना अशें म्हणलें जाल्यार आमी मूर्ख आसतले. सो ते वॉटर टेबल वाडिल्ले आसतना ताका सोल्युशन कशें काडप. आज टॅक्नॉलॉजी खूब फुडें पावल्या. आज सोल्युशन कशें काडप तें आमी पळयतात. कित्याक हो आतां जो अंडरपास आसा तो अरावंड 60 to 80 सेंटी सकयलूच वता. सो हो जो रस्तो हांगच्यान वतलो वेवस्थीत थंय एलायन जातलो आनी हें वतलो. सो एकाद्रे आमकां थंय उदक थंय लागूंक शकता पावसाच्या दिसांनी, चड करून पावसाच्या दिसांनी. त्या खातीर आमी जाता तितली काळजी घेवन WRD इनवॉल्ड आसात, PWD इनवॉल्ड आसा, सगळ्यांक आमी इनवॉल्व करून इंजिनियर दिलीप कामत वी आर ट्रायंग टू फायंड आउट अ सोल्युशन की लोकांक त्रास जावचो न्ही म्हणून. म्हणून हाजे बरोबर आमी एकूय लक्षांत दवरपा जाय की सेफ्टी ऑफ आवर पीपल इज फर्स्ट. एक म्हयनो उदक आसतलें नाल्यार 15 दीस उदक आसतलें नाल्यार 4 दीस उदक तें भरिल्लें आसतलें म्हणून 365 दीस लोकांक तें हालांत दवरप दीस इज नॉट अ हें. सो एक कॉमन हें पळोवपाक गेलें जाल्यार थंय आमी जाता तितले पंपींग स्टेशन घालपाक पळयता, बाकीच्यो सगळ्यो प्रिकॉशन्स ज्यो आसा सगळ्यो घेवपाक पळयता. पूण हांव पयलीं सांगलां तशें लोकांचे जीव हो फर्स्ट प्रेफरन्स आनी ताज्या खातीर हो अंडरपास जाला. वी आर टेकिंग ऑल प्रिकॉशन्स टू सी दॅट देर इज नो वॉटर लॉगींग इवन ड्युरींग मॉन्सून. बाय आतां आमी तूं म्हणटलो तूं होपफूल कसो आसा बिकॉज दीस इज अ लो एलायंग एरिया, थंय उदक जातलेंच म्हणून. आमी होपफूल कित्याक आसा गेलीं 30-40 वर्सां हांगा बेलाबाय म्हणून वाठार आसा थंय सदांच बुडटालें. एवरी टायम लो लायंग एरिया आशिल्ल्या कारणान बुडटालें आनी थंयचे जे रहिवासी आशिल्ले ते खंय तरी आपले सामान पोटली घेवन भाड्याक रावताले. आपल्या घरान उदक शिरचें न्ही म्हणून पंप लायताले. सुरेश नायक म्हणून आमचोच कार्यकर्ता आसा तो वर्सान वर्स आमकां आपलो ओग काडटालो आमचेर. पूण ह्या वर्सां भितर तांचे कांयच फ्लडींग नाशिल्लें. घोग्यांनी पावस पडलो एक म्हणजे तुमी पळयलां की 100 जातालो जाल्यार 200 mm जालो पूण तरी सुद्दां वॉटर लॉगींग जावना. सो त्या एका होपार आमी दामबाबा कडेन मागता की हांगाय बी वॉटर लॉगींग जावचें न्ही. आमचे फूल गव्हर्मेंटाची फूल मशिनरी फूल एडमिनिस्ट्रेशन हाज्या फाटल्यान लागिल्ली आसा आनी वी वील ट्राय टू सी दॅट पीपल फेस लीस्ट प्रॉब्लेम. वन ऑफ द बेस्ट न्यूज वॉट वी वास्को रायट्स आर रायट नाव. सांगपाचें म्हणल्यार आमकां लोक पिशान काडटाले म्हणजे कशें करतले तुमी हें लोकांचें विचारप आसतालें. सदांच आमी फेस करतले ताजी कशें करतलो रे म्हाका हांगा तोंड दिवचें पडटालें लोकांक. आतां अक्षरशः लोकांक हें कळून चुकलां बाबा हांगा सद्या काम चालू जाल्लें आसा आनी सद्या ट्राफीक डायवर्जनाच्या नुसार हांगा लोक येयना खरें पूण लोक हांगा गाडयो पयस दवरून चलून येवन काम पळयतात. म्हणजे लोकांक इतली क्युरियोसिटी आसा खरेंच बाबा हो ब्रीज हो जाता हो आमच्या खातीर जाता हें लोकांक आतां कळ्ळां. आनी हो अंडरपास जो जाता हो एमर्जन्सी व्हेकल अशें जें दाजींचें सांगलां पूण बाकीच्योय गाडयो तातूंतून पास जातल्यो आनी हातूंत भितर म्हाका एक 3-4 दिसां भितर हो ऑलमोस्ट ते सगळे जे बॉक्स कल्वर्ट जे केल्या ते तातूंत भितर फिट जावन ऑलमोस्ट दोनूय पाथवे त्यो चालू जातल्यो वचपाची आनी येवपाची बीन. सायड बाय सायड एक फुडल्या दिसांनी मागीर तुगेलें हें रोड वायडनिंगाचें काम जातलें. कितें सांगपाची एकूच गजाल एक बरी गजाल वास्को खातीर काडटा आनी सबंद लास्ट 30 ते 40 वर्सां नंतर हें पयलो एक येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हो दाजीन आमदार जावन हातीन घेतल्या बद्दल खरेंच दाजीचें कौतूक करता तितलें कमी. हांव उलयतां अशें म्हणून कितें म्हाकाय हांगा लागता अशें न्हू सगळे लोक तशें उलयतात. हें म्हजें एक सांगणें तुमकां. Water will not affect, no?
ह्या 2 ते 3 दिसां भितर आमी ब्रिजचो सारको भितर बसतलो. सो लोकांक आयडिया येतली बाबा कितें चल्लां, आमी खंयच्यान वतले, कितें येतलें, लोकांक आयडिया येतली. आनी ताच्या मागीर जो रस्त्याचें काम आसा, हो वायडनींग आसा, हाका 1-2 म्हयने वतले. वायडनींग खंय मेरेन आसतलें? या इतलोच आमकां पळय आमकां वास्को भितर प्रॉब्लेम इतलो आसा की वी हॅव गॉट नो स्पेस. सो जंय जंय स्पेस मेळटा थंय आमी वायडनींग करपाक पळयतात. भायर हें गेलो, बुट्याबाटान गेलो, हो करतले. जंय जंय मेळटा थंय वास्को इज कंजेस्टेड. वास्को आमचे 5 किलोमिटरा भितर वास्को सोंपता. सो आमकां स्पेस ना. जंय जंय मेळटा थंय आमी वायडन करपाक पळयता. लोकांक बरी सुविधा पळोवपाक करता. आनी 1-2 दिसां भितर जेन्ना ट्रॅफिक ओपन जातली लोकांकूच कळटलें की आपूण खंयच्यान वतलो, खंयच्यान आपूण आपली एम्बुलन्स येतली, सगळें कळटलें. पूण फर्स्ट पयलीं साल्वार करपा पाव, सेकंड ट्रान्सप्लांट करपा पाव. आनी दोनूय गोश्टी सपोज थंय जायना जाल्यार मागीर कटयेक वचप. थोडे कडेन ऑप्शन नासता. जंय ऑप्शन आसा थंय आमी इमिडिएटली डेव्हलपमेंट हो जावपूच जाय. पूण डेव्हलपमेंटा बरोबर एनवायरमेंटूय तितलोच काळाची गरज आसा म्हणटा ती. आनी तो मेंटेन एक बॅलन्स मेंटेन करप ही खूब गरजेचें आसा आनी आमी करतात.